नाटाय बायले तूं कित्याक दुबावताय रेस्पेराक वेताना सांगोपा तुका बिलकुल फाट येनाका चिंतून काळजाक जाता आय एक सांगता विसरो नाकाय आयकोन दुसऱ्याचें सांगणें कोराक उजो लाय नाकाय हांव तुका वळखता फोट किऱ्याक तूं भोंवताय चेडवा सांगाता दुसरो सांगता तें आयकोन तूं दुबावतेलें देवाक विस्वाशी हांव रावली गोवा पूण सुख मेवचें ना फुडारा आयकोन दुसऱ्याच्या सांगण्यांनी उजो लायतात गोराक जावं कोशी देवाची राणी तूं म्हज्या काळजाची हांव बायल आसतना तुजी आज कित्याक दुसऱ्या चेडवाची बायल तूं साकरा मेताची परवा कोन्ना काय कोणाची विबाडटात सो वस्काय तूं तोशा घोरा ब्याची पोटकिऱ्या तुका हांव पात येना एक घरांत हांव रावना मायर म्हाका फोर्सान काजार केलो फुगासां उठ्ठा बसताना कोको देवाक बरें मागता कोणाचें शीण हांव कोरिना उलो मारता सांतां भोगता तुका कांयच म्हणना आमी साक्रामेंत जोडलोलो तसो तूं जुरार जालोलो हाडलां तुका आतां करून आतां हात धुताय दुसऱ्याचो बायलेन खालो म्हजो बेजो पाय तुजो लेंबडो खंयचो देवाक कोणाक निर्मी नाकाय म्हज्या सासू पाय वसलो फाल्यां येता तुज्या ऑफिसांत वयता हांव कोण पडलां तें मोगान 60 वर्सांची म्हातारी वाळकोता म्हज्या सेक्शनान तोशें तूं राव हें काम कोता बायकूय म्हज्या आट्टा सांगाता बायक तुज्या कोरया काजार दोगांयक रावोनी सुखान